महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. सर पदुदारा बापा, तुझ्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्त मारिपाद बापाची वळख तुवें म्हाका आनी ह्या तुज्या भुरग्यांक तुवें दिल्ल्या खातीर सर्वेस्परा हांव तुका काळजांता अर्गां दितां. वय बापा, परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय. हो दीस तुज्या पांयां रावून तुजें उतर आयकून आमी जिवीत जोडूंक आनी तें जिवीत जेजू दिता म्हणलें तें सत तुज्या उतरा मुखांतर तें आमकां आयकूंक तुवें एक आज अवकाश दिलाय. सोम्या, ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. सर पदवेदार देव तूं जावन आसाय. सर सक्ती, सर संगती तूं करूंक शकताय. जे मनशाक असाध्य जाल्लें सोम्या, तुका सर संगती साध्य म्हूण तूं दाखोवन दिताय. वो भावार्थ सोम्या, जेन्ना आमी तुजेर दवरलो त्या दाळा सगळें साध्य जाता. वय सोम्या, आमच्या जिवितांत सगळें तुवें आमकां साध्य करून दाखयलाय. ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. वय सोम्या, ह्या संवसारांत हें समाधान, हें सूख ह्या संवसारांत आमकां दिवंक शकना. संवसार बगार तें जिवीत तुजें थंय आशिल्लें जिवीत तें तूं मात्र आमकां दिवंक शकताय आनी कोणीय आमकां दिवंक शकना म्हणलें तें सत तुज्या उतरांत तें आमकां आयकूंक तूं फावो कर. आनी तेंच उतर सोम्या आमी आतां आयकूंक वता आसतना ह्या हॉलाच्या उजव्या दाव्या मुखल्या फाटल्यान कसली अडकळ नासतना सोम्या संतोशान समाधानान तुजें उतर आमकां आयकूंक तूं कृपा दी. आनी तुवें बसयल्लो तो पवित्र मजदार परत आमकां हर एकल्यांचेर तूं धाड आनी संतोशान तुजें उतर स्विकार करूंक तूं आमकां फावो कर. हें मागणें करता बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्त मारिपात. आमेन, आमेन, आमेन. हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक, बरोवन वमतोंच्या मापान तें दिवंक म्हूण आयलां. हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक म्हणून बरोवन वमतोंच्या मापान तें दिवंक म्हूण हांव आयलां. हें बरोवन वमतोंचें जिवीत जेजू आमकां दिता आनी हेंच जिवीत जोडूंक जेजूच्या नांवान आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो, आमी जायते फावटी हें उतार आयकलां. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 10 वळ 10. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10. सोर येता फकत सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण बरोवन ओमतोवच्या मापान तें मेळो हें म्हूण. उतर सांगलां कोणें? कोणें हें उतर सांगलां? जेजू सांगता मोगाच्या भावा पण देखून आमची जीणभर ह्या घडये मुसर जर तर आमी हें उतर आयकूंक ना, ह्या पाळो दिवं ना, पूण ह्या घडयेक तावन आमी केवल जेजूक आयकूंक जाय. कोणाक आयकूंक जाय? केवल जेजूक आयकूंक जाय. जेजू कितें सांगता तें आमी करूंक जाय. त्या दाळा मात्र जेजून बसयल्लें तें जिवीत आमी जोडूंक शकता. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 14 वळ 1 आनी 3 हेंच सांगता तें आमी ज्ञाना मोगाच्या भावा म्हणून तें उतर काले ह्या पुस्तकांत आसा. पूण तें उतर आमच्या काळजांत कशें रिगतलें पळया. एक एका उतरांत जेजू आमकां उगडापें करता. जेजून म्हळां हांव येतलो आनी तुमकां म्हजे सरशी आपूण व्हरतलो म्हणलें हें जिवीत हांवें तुवें आपणावंक जाय. वास जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 14 वळ 1 आनी 1-3. तुम्ही कळवळची तुम्ही न्हय, कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा. देवाचेर विश्वास दवरा. म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हजेर विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो. हांव आतां वचोन तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचोन तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलो थंय. तुमी आसच्याक हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवें आपोवन व्हरतलो. मोगाच्या भावा आनी भयणी, हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सरशी हांव आपूण व्हरतलो. हें जिवीत आपणावंक ह्या संवसारांत जियेया. हें जिवीत आपणाव जेजू येतलो आनी म्हाका आपूण व्हरतलो. आनी मोगाच्या भावा म्हणून जेन्ना हें उतर म्हज्या जिवितांत हांवें भोगलें त्या दिसतान म्हज्या मुखार हांवें केवळ जेजूक धरलें. जेजूचें नांव मात्र, दुसऱ्यांचें कोणाचें नांव गरज ना मोगाच्या भावा भयणीनो. एकच तें नांव जेजूचें नांव तुका आनी म्हाका साश्टाच्या जिवितावर पायता.
या जिविता खातीर आमी ह्या संवसारांत जियोंक जाय, न्हय संवसाराच्या सुखा खातीर न्हय, ह्या जिविता खातीर. देखून तें नांव येसू नामा ನನಗೆ ಭರವಸೆ ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ, ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ कुरुबाने. म्हाका आनी तुमकां हर एकल्याक राखसो एकलोच तो जावन आसा, बरो गवळी जावन आसा जेजू मोगाच्या भावा भयणीनो. कालच एक व्हिडिओ आमी इल्लोसो पळयलो. स्वामी निजा गुणानंद स्वामी न्ही तो एक उल्लेख करता, कितलें सत आसा पळया. जायते बडी पाद्र्याबान आमकां तो उल्लेख केला. हांगा पवित्र बायबल आसा आनी हांगा पाप साहेब आसा. तुवें आनी हांवें कोणाचें आयकचें? पाप साहेबाचें आयकचें की पवित्र पुस्तक म्हणजे बायबल कितें सांगता तें आयकचें? थोडे म्हणटात पाप साहेबान सांगलें आयकचें, आनी हो स्वामी म्हणटा बायबल कितें सांगता तें हांवें तें आयकचें. आनी एक उल्लेख हांगासर कुरान आसा, हांगासर एक तांचो प्रवादी आसा. आतां कोणाचें आयकचें? हांगा कुरान कितें सांगता तांच्या धर्मांत तें आयकचें. आनी मुखलें सवाल, एक वचन आसा आनी एक म्हज्या बरी स्वामी आसा, तर आमी कोणाचें आयकचें? वचन म्हणजे देवाचें उतर. वचन आयकचें की या स्वामीचें आयकचें? वचन आयकचें म्हणजे मोगाच्या भावा भयणीनो देवाचें उतर आमी आयकचें. देवाचें उतर जावन आसा जेजू क्रिस्त. जेजू मुखांतर बापाची आमकां वळख जाल्या. जेजू शिवाय आमकां जिवीत ना. जेजू शिवाय आमकां खंयसरी जिवीत मेळना. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो श्रेष्ठ जावन आसा स्वामींचो स्वामी कोण, रायांचो राय कोण, धन्यांचो धनी कोण. आनी तोच गुणानंद स्वामी म्हणटा ताच्या मुखार आमी झाडू मारचे मात्र हांगासर. केदो व्हडलो स्वामी जाल्यार, केदो व्हडलो मनशाचो केदी व्हडली पदवी आसल्यार मोगाच्या भावा म्हणून जेजू मुखार आमी केवल झाडू मारचे. म्हणजे कितें अर्थ? तितले सेवक म्हणजे तितले ल्हान मुसर आमी जावंक जाय. आनी देखून मोगाच्या भावा भयणीनो हे जिवीत तुवें आनी आपणाचें तर ह्या संवसारांत आमी आपणाचें म्हणून जायते फावटी सांगलां, हो अनुभव म्हजो हांवें तुमकां दिवचो तितलोच. कित्याक म्हळ्यार मेल्या मागीर तुका आनी म्हाका हें जिवीत कोणीय दिवंक शकना. आमी जीव आसतना देवाचें राज म्हणजे हें जिवीत आपणायलां तर. देखून हांव केदाळे सांगता न्ही, सस्नासो विशेव सर्वेस्परा म्हाका आजच लाभय सर्वेस्परा म्हाका. हो सस्नासो विशेव आजच यस घडये हो सस्नासो विशेव म्हाका लाभय. आनी निरंतर प्रकाश आजच म्हजेर फांकय, आमचेर फांकय. आजच. फाल्यांक आमकां वेळ ना. फाल्यां आमच्या खातीर कितलो लोक येवन मिसां भेटयल्यार, या फुलां घाल्यार, झेले घाल्यार, या कितलीं सासणाचो विशव मागल्यार, कितलीं तुमी दुकां गळयल्यार म्हज्या आत्म्याक तुमी कितेंच करूंक शकनात. हो म्हजो भावार्थ हांव तुमच्या मुखार उसारतां. हांव जिवंत आसतना जर म्हज्या जेजूक हांव वळखलो, म्हज्या जेजू शिवाय दुसऱ्याक हांव मान दिना, तर खंडीत जेजू म्हाका येतलो आनी आपूण व्हरतलो. तें सश्नाचें जिवीत हांव जोड नासतलो. ना तर ना. तुमी हें हांवें सांगलें तुमी फट म्हूण चिंतशात न्ही. देवाचें उतर तुमी फट म्हूण चिंतात गी. तर आमी देवाचें उतर आयकवया. लुकाचो शुभ वर्तमान आवाजवर 16 वळ 20 आनी 7 मुखार आमी आयकवल्यार कळटा. कित्याक थंयसर दाखलो आसा. काल हांगासर दाखलो आमकां दिला. एक दुडू आनी कितें देव. दुडवाक आनी देवाक
सांगात वचोंक जायना. आज हांगा ग्रेस्ताक आनी दुबळ्याक सांगात वचोंक जायना. कसलो ग्रेस्त मोगाच्या भावा भयणीनो, कसलो दुबळो. मनीस चिंता आसतना थोडे पटी कितें जाता म्हळ्यार हांगा आतां शिकोवन दिता आसतना थोड्यांच्या मतीक अशें येता, हो हे ग्रेस्तांक खाय ना म्हणटात न्ही, तर आमकां कित्याक देवान ग्रेस्तकाय दिल्या. ही ग्रेस्तकाय न्ही, जर तर निजायकी पयशांची ग्रेस्तकाय कितें म्हण समजत जर खालच्या सांजेच्या शिकोवण्यांत भाव आंदरून बरें आमकां दाखोवन दिलां. पयशे गरज आसात. पोळ्या मोगाच्या भावा भयणो, कसली ग्रेस्तकाय, कसली दुबळीकाय. जर तर तुज्या ग्रेस्तकायेंत तूं दुबळो जाताय, तुका जिवीत आसा. तुज्या ग्रेस्तकायेंत तूं दुबळ्यांक कितें दिवंक कुशी व्हरताय, तूं खालतो जाताय. तर कशें ग्रेस्त मनीस आनी दुबळो लाजार न्ही. दुबळ्या लाजाराची जिणी आमी जाणाव, ग्रेस्त मनशाची जिणी आमी जाणाव, पूण दोगी जण मरतात आनी दुबळो येता अब्रामाच्या उजव्या कुशी बसता आनी ग्रेस्त येता त्या कोणांत. आनी थंय तावन जेन्ना ग्रेस्त मनीस वयर पळयत आसतना ताका दिसता कोण, वो दुबळो लाजार संतोशान आसा. आतां म्हणटा म्हाकाय तुजे सरशी येवंक जाय. जाल्यार अब्राम कितें म्हणटा, थंय आनी हांगा वचोंक तसली निसणी ना आनी कितेंच जायना. कोणें कितें केल्यार थंय तावन हांगा आनी हांगा तावन थंय वचोंक जायना. अशें म्हणटा आसतना कितें म्हणटा वो ग्रेस्त मनीस, म्हजे भाव आसा ताणी तरी ह्या खोंडान येवचें नाका. देखून लाजार वचोन थंय वचोन तांकां दिक्के सांगून दी. सांगता की ना आसा गी उतरां पळय पुस्तकांत. त्या दाळा कितें म्हणटा आतां आयकोवया. मुखार 20 आनी 7 मुखार वास. तवळ ग्रेस्त मनीस म्हणालो, तर बापा लाजराक म्हज्या बापायच्या घरापणी धाड म्हणून हांव तुजे लागीं परतता. म्हाका 5 जण भाव आसात. तांणी हे वळवळ्यांचे सुवातेर येनाशें तो तांकां 17 दिवं. पूण अब्राहमान म्हळें, तांकां मोयजे आनी प्रावादी आसात, तांचे ते आयको. मोयजे आनी प्रावादी आसात, तांकां ते आयकूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, हें उतार घट्ट आमच्या मतीन आमी व्हरुया. जेन्ना सर्वेस्पर देव उलय लागिना, हेब्रेवां बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 वळी 1 आनी 2 वास. हेब्रू 1:1 and 2. आदिमागा परत्यान आनी सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. आनी हांगा कितें म्हळें, पूण अब्राहमान म्हळें, तांकां मोयजे आनी प्रवादी आसात, तांचे ते आयकूं. पोळ्या मोगाच्या भावा भयणीनो, प्रावादी आसात, मोयजे आसात, तांचें आयकूं. जर मोगाच्या भावा भयणीनो, आज देवाचें उतर कशें आवडो सांगलें न्ही गी, एक पवित्र बायबल आसा आनी पाप साहेब आसा. जर पाप साहेब ह्या पवित्र पुस्तकांतलें उतार जर तर दीत जाल्यार ताज्या वर तें दुसरें दायज आमकां ना. खंयचोय सेवाक पवित्र पुस्तक जेजू जावन आसा ती वाट, जेजू जावन आसा सडवणू, जेजू जावन आसा जिवीत, जेजूच तुका या म्हाका अकरेच्या घडी आपूण व्हरतलो. आनी केदाळा कसो तो आपूण व्हरतलो. ह्या संवसाराच्या जिवितांत म्हजे उतार तुवें पाळलाय जाल्यार मात्र, आनी म्हज्या शेळयांक तुवें सरयलाय जाल्यार मात्र, म्हज्या गवळ्यांनी म्हज्या बकऱ्यांक खरी वाट दाखयल्या जाल्यार मात्र तसल्यांक जेजू आपूण व्हरतलो. शिवाय संवसारा खातीर तूं जियेलाय, संवसाराचो मान आशेलाय, तर तुका जेजू आपूण दवरूंक येवचोना. मोगाच्या भावा भयणीनो, त्या दाळा यंस करीचे पडटले, पुरुषावर मोर्न वरीचे पडटले, हजाराच्या लाखाच्या लोकांनी येवन सासणाचो विशय मागाचे पडटले. कितेंच फायदो जावचो ना. ताच्या बदलाक ह्या दुबळ्या लाजारा भशेन खालतो जावन, दुबळ्या लाजारा भशेन पिडा कितली आयल्यार सोंसणीकार सोंसून तो जाणा आसलो. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी नेणाव तो कितलें जाणा आसलो आमी नेणाव, पूण ताचे थंय एक भावार्थ म्हणलो आसलो. हांव कितलो भिकारी जाल्यार, कितले कश्ट जाल्यार, कितली दुबळेकान हांव लोळल्यार, म्हजो जेजू म्हाका आपूण व्हरूंक येतलो. आनी जेजून ताका आपूण व्हेलें गिना, अब्रामाच्या उजव्या कुशीक ताका बसयलें गिना. सगळी जिणी भर ग्रेस्त कायान आसलो मनीस
यमखणांत उज्यांत लासोंक लागलो आनी दुब्बळो जावन आसलो लाजार. आमकां ग्रेस्त जावंक जाय की दुब्बळो जावंक जाय? पयशांनी म्हूण सांगना हांव, आत्मीक रितीन मोगाच्या भावा भयणीनो अशें. आनी मुखार ना अब्राहम बापा हा. म्हणालो तो, हा. पूण मेल्ल्यांतलो कोणी एकलो तांचे सरशी वसत जाल्यार ते खंडीत जिणी बदलतले. आं तवळ अब्राहमान ताका जाप दिवन म्हळें, मोयजेक आनी प्रावाद्यांक ते आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यारय ते सतमानचे नात. मोगाच्या भावा भयणीनो कितले सतांत वाटापून आसा, कितले संवसारांचे मनीस आमी पिशे जावन आसले. हांगासर म्हणटा मेल्ले येते जाल्यार ते सतमानचे नात. मेल्ल्यांक येवंक जायना मोगाच्या भावा भयणीनो. मेल्ल्यांक जीव आसल्यार व्हरूंक जायना. कोण जीव आसा, जिवंत आसा? जेजू एकलो जिवंत आसा बापा सरसी. ताचेर विश्वास दवरल्यांक मात्र देखून मोगाच्या भावा भयणीनो विश्वास दवरा या जेजूचेर, जेजूच्या उतरांचेर. आनी कोणें जेजून धाडला, कोण जेजू सेवाक जावन या पवित्र पुस्तकांतले उतर तुका दिता तें आयका, तें आयका. तुमी जावं पुरो, थोडी चिंतात जावं की पुरो, या चिंतिना जावं पुरो, हांव नेना. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो हांगा उद्धार दिवचो सश्नाचें जिविताक वेता म्हण चिंतात की तुमी? वो उद्धार दिवचो सश्नाचें जिवीत आपणायचें तर या पवित्र पुस्तकांत आशिल्ल्या प्रमाणे ताणें जिवितांत जियोंक आसा. ना तर ना, मार हांगा म्हाका चड पडटात मोगाच्या भावा भयणीनो. कशें आंब्या रुखाक मार पडल्या बरी, काजूच्या रुखाक मार पडल्या बरी. तो निजा गुणानंद स्वामी सांगता, तुमी बरें कर म्हजें भाशण आयकतात न्ही, मार म्हाका पडटात, आयकोंक म्हाका मेळटा. तुमी हांसतात, बऱ्यो थाळ्यो मारतात आनी चलतात. हांगाय जायत तेवढे पाद्र्या पर्यंत सांगलां बरें जाता न्ही. आनी हांगा तावन बरें कर आयकोन मागीर आमी चलता. मोगाच्या भावा भयणीनो स्वता खातीर तूं जियेताय तर हें कांयच न्हय. स्वता खातीर तूं जियेताय तर हें मार कितेंच न्हय, खंयचें कितेंच न्हय. कित्याक हांव जाणा हें सश्नाचें जिवीत म्हाका खंडीत मेळटलें. कोणाक पातयेल्या वरवीं, कोणाक धरल्या वरवीं, देखून जेजूक धरा म्हणचें. हांगासर आमकां केवल संदेश जेजूक धरा आनी कोणायक धरूंक वचनाकात. जेन्ना तूं आनी हांव जेजूक घट्ट धरता या जिवितांत आमी येता. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो हर एका दीस, हर एका घडये म्हणल्या परी सगळी पृथ्वीत सर्वेस्पराक वाखाणटा. जाणात की आमी नेणा, आमच्या कुशा प्रमाणे उठता, आमच्या कुशा प्रमाणे येता, आमी आमच्या कुशा प्रमाणे करता. पूण सगळी सृश्टी पळया, सकाळीचो सूर्यो पळया मोगाच्या भावा भयणीनो. तांबडो तो सूर्यो एक भुरगो एक वर्णन करता. त्या तांबड्या सूर्याक सकाळींचे तुमी पळया. कोण वेळार उठल्यांक तांकां मात हें भाग, लेट उठल्यांक 6-7 वरां उपरांत उठल्यांक 6:30 उपरांत मेळना तें भाग. वेळार कोण उठतात पळया तांकां तें भाग मेळटा. कितल्या संतोशान, कितल्या मोगान तो सर्वेस्पराक वर्णिता. जाणात की संवसाराचे हे गुडे, दोंगर, न्हंयो सगळें त्या कांतारां सगळें वर्णिलां न्ही. कशें वर्णिता मोगाच्या भावा भयणीनो, तर आमी कितलें वर्णूंक जाय. देखून हांगासर 1 घंटो सकाळीं पळय, हांगासर ती गितां आशिल्लीं. आतां आमकां मागणें करूंक वेळ पावना, देवाक अर्घ घालूंक वेळ पावना. नातर ती गितां स्तुती करता आसतना कितें आनीक सोम्यान म्हाका जीव दिला म्हणल्या खातीर, न्हय म्हाका हो जीव दिला, न्हय म्हाका ही कूड दिल्या, न्हय म्हाका हें पोट दिला, या फाट दिला, आनी खंयच्या खातीर न्हय अर्घ दिया, न्हय या कुडीक भलायकी म्हाका दिल्या. जावं पुरो मोगाच्या भावा भयणीनो, ताच्याकी वर्तें म्हाका म्हज्या जेजून जिवीत दिला. हांव केदाळे सांगता न्ही, ही कुडीची भलायकी म्हाका कितले दीस म्हसा वर्तेली मुखार. आतां हे दोळे मारेकार पिड्यांत आतां म्हजी भलायकी गुण जाल्या आनी येवंक आनी खंयची येना म्हणून खंय आसा की? कोणाकी सांगूंक गॅरंटी आसा की? आज तुमी हांगा बरी आसात वय, फाल्यां कोणाकी पिडा येना म्हूण सांगूंक जाता की? पूण ह्या वेळार आमी सर्वेस्पराक कितें करूंक जाय? हरसूंक जाय, वर्णूंक जाय. सर्वेस्पराक वाखाणा ताच्या रस्नानो, धन्या देवाक स्तुती करा ताच्या दुतानो. आकाशाच्या उदकानो, मळबा वयल्या कुपानो, सर्वेस्पराक नावाडा तुमी सर्वानो. सर्वानो
सगळ्यांनी ह्या सर्वेस्पराक ना वाडूंक आसा आनी ह्या सर्वेस्पराक ना वाडल्या वरवीं मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां जिवीत बरोवन येता. आमचे थंय एक जिवीत म्हळ्यार आसा, जीव आसा, पूण आमचे थंय जिवीत ना न्ही. जीव आसा म्हजे थंय, जीव आसा तुजे थंय, पूण आमचे थंय कितें ना, जिवीत ना. हें जिवीत दिता जेजू. जर जेजूक तुमी आपणायला, जेजूक तुमी उलो मारतात तर खंडी जिवीत आसा. जावं पुरो मोगाच्या भावा भयणीनो, पोरुसेक हांवें एक इमेजार हांवें वाचलें. तुमी जाणात गेल्या तेंपान तो एकलो हिरो मेल्लो. आमचो हिरो कोण? जेजू. एकलो हिरो मेलो, पूण एक हिरोईन म्हणटा जेजू कितलो देव कितलो खटूर न्ही गी. आमचो देव खटूर गी. जर म्हज्या कुडीन कितली म्हाका पीड आयल्या जाल्यार म्हजो जेजू कितलो मोगाळ तुमी जाणात गी. कितलो जेजू म्हजो मोगाळ. वर्णूंक सखाना मोगाच्या भावा भयणो. आमी वर्णूंक सखाना. आमी खाली भायल्या दिश्टीन पिडा पळयता. हो ताका कित्याक पीड आयली? जेजू तसो मोग करिना देखून ताका पीड आयली. हांव खंडी जावन हें बरो वचता आनी फाटी येता. म्हजो जेजू कितलो सड मोग करता देखून म्हाका ही कुडीची पिडा. कितलो म्हजो जेजू मोग करता देखून. कित्याक कितलो जेजू म्हजो मोग करता तितलो हांव जेजूक लागीं जाता आनी जेजू तितल्या वेगी वेगी म्हाका आपूण धरूंक येता. जेजू वेगी वेगी येता आपूण धरूंक म्हाका. कितलो संतोश न्ही गी. हो तुमकां बी दिसलें न्ही ना गी. देवाक प्रेज द लॉर्ड. आमी सोम्याच्या एकवटान आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. आमी मरचे तसले न्ही. आमी मरोंक ह्या संवसारांत जियेव ना. आमच्या खातीर जेजू मेला, तो जिवन जाला. आनी परत तो मरसना तर आमकां मरण ना. कूड वेता वय जायते कडेन सांगलां. कूड कितलो दीस कितल्या व्हडल्या ग्रेस्त मनशाक ही कूड वाचोंक शकता गे आमी. जावं पुरो थोड्यांक बेगीन या थोड्यांक वेळ. आतां म्हजी प्राय 50 म्हज्याची कितले ल्हान प्रायचे मेल्यात गी ना. पूण निजायकी ह्या कुडीन ती कितले दीस तूं जिवन आसाय ते दळमसो तुका सोम्याची वळख जावंक जाय. हांवें जेजूक उलो मारल्यार, सर्वेस्पराक हांवें उलो मारल्यार खंडीत म्हाका जेजू हे दीस येतलो आपूण व्हरूंक. हो बरोसो तुका आनी म्हाका आसूंक जाय. ह्या बरोवशान आमी जियेता तर ह्या संवसारांत आमकां कितेंच उणें पडना. खंयचेंच उणेंपण आमकां भोगना. कसली पिडा येवं दी, कितेंय अवघडा येवं दीत, अनवरां येवं दीत, कितेंय येवं दीत. आमी म्हणटा पीड आयली म्हूण पर मूड भितरी थंयसर भायर खंय दुकानाच्या देखीन बसून आसलो. सडनली जगल्यान मारल्यान 2 जाण गेले. वेळ आसा की मोगाच्या भावा म्हण चिंतूंक. देखून आमी म्हणचें कितले दीस तूं जिवन आसाय, जिवंत आसाय, जेजूक उलो मार आनी त्या दाळा मात्र तें तुका बरोवन तें जिवीत मेळटा. आमी सगळ्यांनी दर्यो पळयला गी. सगळ्यांनी पळयला. दर्यांत उदक उणें जाता गी. कोण म्हणटा उणें जायना म्हणून? तर तुमी दर्यो पळोवंक ना. दर्यांत उदक एका सायडीन उणें जाता. कित्याक हांव ब्रह्मावर येताना ती खुबे दिसूंक येतालो भावाकर. खुबे हाडूंक येतालो. सुक्ती आसा गे म्हण सारकें वय सुक्ती आसा म्हळ्यार त्याच वेळारेचे भरती आसतना मार्गाच्या जाग्यार उदक येता. सुक्ती आसतना मुखार मातसो चलो वचूंक जाता. पूण एक चिंताप आंतू आसा. दर्यांत उदक सुकता वय दर्यांत उदक उणें जायना. दर्यांत उदक बरोवन वमता मोगाच्या भावा म्हणून. ह्या सायडीन उदक उणें जाल्यार आनी एका सायडीन दर्यो कितें करता? उदक बरोवन वमता. त्याच भाशेन आमच्या आत्मीक जिवितांत हें देवाचें उतर तुज्या आनी म्हज्या आत्मीक जिवितांत बरो जे आनी वमत जाय. आनी एख्या दाळा बरोवन वमता. म्हणण्यो पुस्तक अवस्वर 3 वळ 1 आनी 2 आमी पयलीं आयकुया. प्रॉव्हर्ब्स chapter 3, 1 and 2. म्हज्या पुता म्हजी शिकवण विसर नाका. हें गरजेचें. म्हज्या पुता म्हज्या दुवे म्हजी शिकवण विसर नाका. म्हजी शिकवण विसर नाका. म्हजे आदेश तुज्या मनांत धर. म्हजे आदेश तुज्या मनांत धर. जेजूचे आदेश तुवें मनांत धरिजे. सर्वेस्पराचे आदेश तुवें मनांत धरिजे. हांव हांगा कितें उलयतां म्हज्या भितर म्हजें हांव कितें उलयतां तें तुमी धरिनाकात. पवित्र पुस्तकांत कितें आसा, जेजू कितें सांगता, देवाचें उतर कितें सांगता तें तुमी आयका.
फाटये माते वाचो शुभ वर्तमान आवासवर 20 आनी 3 ओळू 1 तावन 7 मुसार आसा थंयसर पळया जागृत आसा एक फारिजेवांक शास्त्रांक एक जेजून जागृत दिल्ली कितें म्हूण ती जागृत आमी आयकल्यार मात आमकां समजतलें माते वाचो शुभ वर्तमान आवासवर 20 आनी 3 ओळू 1 तावन 7 वास उपरांत जेजू लोकांच्या जम्या लागीं आनी आपल्या शिसा लागीं उलोवन म्हणालो उलोवन म्हणालो कितें तें शास्त्री आनी फारिजेव हा. मैजेचे बसकेर बसोन आसात पळय शास्त्री आनी फारिजेव मैजेच्या बसक्यार बसोन आसात म्हणजे मैजे देवान विसरलो प्रवादिनींगी मैजे मुखांत्र अद्भुतां अजापां करतालो सरस्पर देव मैजे मुखांत्र आनी ह्या मैजेच्या जाग्यार पळय आनी कितें जाता देखून ते तुमकां सांगतात ते सक्कट तुमी करा पळय हे प्रवादी कितें सांगतात ते सक्कड खरा आनी ते शिकयतात ते तुमी पाळा ते शिकयतात तेय तुमी पाळा पूण ते करतात ते परी तुमी करिनाकात जे हांव करता तें तुमी करिनाकात जो आनी कोणी कितें करता तें तुमी करूंक वचनाकात हें जेजूचें देवाचें उतर हें तुमी करूंक वचनाकात कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात कितले जाण आसात मोगाच्या भावा भयणीनो निजाय की हें उतर कित्याक आनी तूं खालतेपण आसा मुखार आमकां आयकल्यार इकरातान 13 म्हणसर हें खालतेपण हांवें आनी तुवें शिकत तर ह्या सोम्याच्या सेवका मुखांत्र कोण हें उतर कोणाक हें उतर लागू जाता आनी कोण खालतो जाता ताच्या मुखांत तुवें शिकत जाय निजाय की संवसारी रितीन पळयल्यार बैल्या गांवांत हांवें काम करता आसतना गोऱ्या सांगात हांवें काम केलां आनी तांच्या आरप्या सांगात हांवें काम केलां आरप्यांक हें खालतें पडना आरपी कितें करतात तें कर हें कर सगळें आमचे लेबरांक करूंक सांगतात पूण गोरे तशें न्ही गोरे तुका लेबरांक रावयतात तेत फातर विंचतात तेत माती तिशी निशी घालतात पूण हांगा येस प्रमाणे जाता येन्स आसा कितें आसा मुखार वास चड आनी वावूंक तांकां नातले बरे बांदून मनशाच्या कांदा मोगाच्या भावा जड बरे तें दिया हें दिया ताका दिया आखा दिया तें दिया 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 दियात बुरा आजकाल पळयतात न्ही राती न्हिदोंक ना दिया दिया म्हणून कितें दिवे दवरते काले फुटयतात कितें आवाज मोगाच्या भावा भयणीनो पळया देवाच्या सेवकांनी कितलें खालतें जावंक जाय आनी जाय की ह्या आत्मीक जिणयंत हें खालतेपण हांवें ह्या जाग्यार येवन आपणायलें कशें आपणायलें तुमकां पळोवन न्ही जावं पुरो आजकाल जायतीं ह्या देवाचें उतर आयकून हांगा आसलीं जायतीं खालतेपण आदारल्यांत खालतेपणाची जिणी जिवन आसात हांवें तो अनुभव केला आनी म्हाका हो अनुभव मेळ्ळो आनी कोणाचो न्ही ह्या फादर जरीता कित्याक तुमकां सांगता गे म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणो एका काळार आमी मेल्ल्या वैगी तुमी म्हणच्याक हांव एका काळार मेल्लो देखून हांव वायट उलयतालो नेण आसून जाणा नासतना जाणा आसुल्लो पयल्या विशयान हांवें कितें वायट उलोवण जो म्हूण जाल्यारय हांव वायट उलयतालो आनी जेतना ये आनी पळय कोणाक सांगिल्लें जेजून ये आनी पळय फिलिपा म्हणलें ये आनी पळय तशें जेतना आयलो आनी पळयलें आनी सांगाता रावोनी पळयलें मोगाच्या भावा भयणीनो असलें खालतेपण म्हज्या जिवितांत म्हाका एक देवाची कितें म्हळ्यार एक सेवा करूंक आनी सर्गींचें जिवीत म्हाका आपणावंक एक अवकाश मेळ्ळो ह्या फादर जरी मुखार जाणात गी आनी हांगा मुखार वास पूण आपुणूच ते उखलूंक एक बोट लेगून हालयनात हालयनात पूण हांगासर फादर जरी कितें करता तुमी जाणात गी तुमी जाणात हांव जाणा 3 वर्सां जावन हांव सगळें जाणा हर एक काम खंयचेंच थोडे फाटी वते ते खाले म्हणटात ईट बरो घालचलो किडी ते बरो आसात आमकां एक नमून दिसता न्ही मोगाच्या भावा कित्याक सांगता म्हळ्यार हें देवाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं आज म्हाका देवाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं हें कालतेपण कित्याक हें कालतेपण आपणायल्यार मात तुका हें जिवीत आसा आनी जेजू येतलो तुका आपूण व्हरतलो ना तर खंडीत जेजू म्हाका आनी तुमकां आपूण व्हरसो ना तातूंत 11 मुखार 13 म्हणसर वास कसं जालें खालतेपण पळया तुमचे भितरलो जो कोण चड व्हरतो ताणें तुमचो साकर जायचे पळया मोगाच्या भावा भयण जेजूचें उतार पळया हांगासर व्हडपण कोणाकच करूंक ना आमी व्हड न्ही आमी सगळे ल्हान
आमी सक्कळ ल्हान कलत्यापणान सोम्या मुखार आमी ल्हान जायचंय आनी जो कोण आपणाक सुवर्तो करता ताका देव कालतो करतलो पळया खालतो करतलो आणि जो कोण आपणाक कालतो करता ताका देव वर्तो करतलो खंडीत मोगाच्या भावा भयण जर तुजे थंय म्हजे थंय खालतेपण म्हणलें आयलें तर आमकां देव वर्तें करतलो आनी वर्तें केल्लो देव आमकां निरंतर तें बरोवन ओमतोचें जिवीतच बसयतलो आनी केन्ना आमकां मेळटलें जेजू येतलो आनी तुका म्हाका आपूण व्हरतलो तें निरंतर जिवीत मागीर आमकां तें जिवीत आमचेतन कोणा काडूंक कोणा वरवीं काडूंक तें साध्य ना ह्या जिवितार गोंक जाय देखून फाटये मुन्य पुस्तक अवस्वर 3:5 वळोता वास सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर हें गरज आसा सगळ्या तुज्या काळजांत सर्वेस्पराचेर विश्वास तुवें दवरीत जाय तुजे सुबुद्वंतकायेचेर पातयेणी दवर नाका त्या दाळा जायना आमच्यात बुदवून काय आमी जाल्ल्यार आमकां हें जिवीत मेळना देखून सगळ्या सक्त्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करीत जाय ताचेर एकल्याचेर मात्र विश्वास दवरीत जाय देखून आमी कितें करता सर्वेस्परा देवाचेर एकल्याचेर विश्वास न्ही आनी ताणें पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताचेर त्या दाळा मात्र आमकां हें जिवीत संवसारांत जिवीत संवसाराचें जिवीत जाय जाल्यार सर्वेस्परा देवाक आनी जेजूक सोडया तुमकां संवसारांत जिवीत खंडीत मेळटा 100% मेळटा जर सर्गींचें जिवीत जाय जाल्यार जेजूक आनी सर्वेस्पराक म्हणजे जेजूक घट्ट धरा उरलें सक्कड सोडा त्या दाळा मात्र हें सर्गींचें जिवीत दोन वाटो ह्यो विंसोण आमच्या हातांत आसा देखून आतां तूं मुन्य पुस्तकांत अवस्वर 3:8 वळ वास हे वरवीं तुजे कुडीक भलायकी आनी तुज्या हाडांक घटाय मेळटली मुखार वास 9 सर वास तुजे क्रेस्तकायेन आनी सगळ्या तुज्या पिकाच्या प्रथम फळांनी सर्वेस्पराक मान दी पळय तुज्या प्रथम फळांनी तुज्या पिकांनी सर्वेस्पराक मान दिशी तर तुका कितें राखोन आसा पळया तेन्ना तुजी कोठारां दानियेन भरतली तेन्ना तुजी कोठारां दानियेन भरतली आनी तुजी पिपां नव्या दाका सोऱ्यान ओमततली थोड्यांक आतां पियेतेल्याक भारी संतोश जालो दिसता न्ही म्हाकाय ती सवय आसली म्हाकाच्या भावा भयणीनो बियांनी बरें दवरचो सोरो ओमतता हे उतार चिंतन ओमतता मोगाच्या भावा भयणीनो तुमी तो सोरो म्हणची दिनाकात कसलो सोरो ओमतजय कसलो बियांवान तो सोरो ओमतजय हजया प्रवासाच्या पुस्तकांत अवस्वर 14 वळ आमी आयकुया 8 वळ आयकुया न्हू हजया चॅप्टर 14:8 वास मुझे सावळेक ती परतून वस्ती करतली ती परतून गव्हाचे पीक काडटली एके दाखवाली परी ती फुलतली लेबानोनाच्या दाका सोऱ्या परी ती प्रसिद्ध जातली पियोन आम्हाला जावन पडसो सोरो म्हणून चिंते नाकात हे जेजूक तुवें आनी हांवें घे जाय आमकां सोरो पिवल्यार कितले खुशालाय न्ही चड जाल्यार खंय पडल्यार खंय फिर ऑपरेशन करूंक हेच्या पयलें कितें करतात आमकां एनेस्थेशन दितात न्ही कित्याक आमकां कळलो नजो म्हूण टायट पियेल्ल्या ऑपरेशन करता काय कळटा की खाय कळना एक रात हांव मोतीर नासतना आसुल्लो कसो आसुल्लो आनी शेण दिवन न्ही काल पियोन दाका सोरो म्हणून काजूचो सोरो पूण आंतू काही जावना मोगाच्या भावा भयणीनो आंतू आमी सगळें पाड जावन गेले हांव पूण जेन्ना हे देवाचें उतार कितें सोरो तो कसलो सोरो निजायकी सोरो पियेतल्यांक आज एक अवकाश आसा देखून मोगाच्या भावा भयणीनो असलो संवसारांत नाश करचो सोरो सोडा जिवितांत तें जिवीत आपणावचो तो दाकाचो सोरो पियेया जेजूक तुमी आपणाया एकच जेजूक आतां 9 म्हणण्यो अवस्वर 3:9 वास तुजे ग्रेस्तकायेन आनी सगळ्या तुज्या पिकाच्या प्रथम फळांनी सर्वेस्पराक मान दी तेन्ना तुजी कोठारां दानियेन भरतली आनी तुजी पिपां नव्या दाका सोऱ्यान ओमततली पळया म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो नव्या दाका सोऱ्यांत ह्या जेजूच्या मोगांत बरोवन ओमतेली
देखून जर तर आमचे थंय जिवीत बरोवन वमतजे तर आमी केवळ जेजूक आपणायचंय. आमी हांगा जायते बेटे सांगलां आमी हांगा भितर आमी जेजूक मात उलो मारता पूण भायर गेल्ल्या वेळार आमच्या फिरगेजे गेल्ल्या वेळार आमी कितें करता कोणाक उलो मारता. तुमी जाणात हांव खंयच्याय मागण्याक गेलो जाल्यार खंयच्याय मागण्याक उबे रावता आसतना हांव दोळे धांपिना, म्हजे दोळे आपापींत बंद जातात. जायते फावटी पाद्राबाच्या सांगाता हांव मागण्याक गेल्ल्या वेळार म्हाका मिरण्याम म्हणटाले निंगी मिरण्याम निंगी पाद्राबाच्या सांगाता इगर्जींत आसा निंगी पाद्राबाट तूं कोण येता मिरण्याम जायजस निंगी पाद्राबागेक जायजस तशें हांव आसलो. पूण काल्या खातीर मिरण्याम काल्या खातीर बूक इसतना बूक दी जाय, चीट इसतना चीट दी जाय, बायबल दी दिवच्या खातीर मिरण्याम वाजवतात. पूण म्हजे दोळे धांपल्यार पाद्राबान कुट्टिल्यार एके फावटी म्हाका कळनातलें मोगाच्या आसा तांकां दिसारा. थोडे फावटी मरणाच्या कार्याक गेल्यार या आनी खंयच्या मागण्याक गेल्यार कुट्टिल्यार कित्याक हांव त्या मागण्यान म्हणजे त्या ज्ञानान पावता. दोळे धांपता म्हण न्ही दोळे बंद जातात. हांव कित्याक असले दाखले दिता हांगा म्हळ्यार आमी खंय गेल्यार आमच्या दिश्टीन आमी कोणाक पळयचंय जेजूक पळयचंय. थंय कितें आसूं दी आमकां तें कांय करूंक जायना. पूण तुज्या भितर कोण आसा जिवंत जेजू आमचे सांगात आसा म्हणलें एक चिंता पासूंक जाय. देव म्हणजे जेजू मनशांनी केल्ल्या खंयच्याय वस्तूंत मनशांनी बांदिल्ल्या खंयच्याय बिल्डिंगांत या खंयच्याय रितींत सर्वेस्पर देव प्रवेश जायना. हें सत की हें सत म्हूण तूं स्विकार करता तर तुका मागीर कांयच खंत ना. आज म्हाका कित्याक खंत ना आज हें उतर सत म्हूण हांवें स्विकार केला, म्हज्या भावार्थान हांवें स्विकार केला. म्हज्या मुखार कितेंय आसूं दी पूण म्हज्या भितर म्हजो जेजू आसा. जेजूक रावोंक खंयसर जायना. केवळ मनशांच्या काळजांत तो रावोंक आशेता. तो जागो हांवें तुवें कर दी जाय. त्या दाळा तें जिवीत तुजें तें म्हजें तें बरोवन येता. जिवीत म्हळ्यार कितें कोण जिवीत जेजू तूं जिवीत. जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो. मोगाच्या भावा भयणीनो सगळें पवित्र पुस्तक आमी आयकलां जाल्यार जर जेजूची खरी वळख तुजे थंय ना जेजूक तुज्या काळजांत तूं काण घेवंक तूं कुशी वरिनाय कितें फायदो मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून हांगासर आमकां मेळटा जेजू खाण घेवंक जेजू सामे रावंक इतलें आसल्यार पुरो. आनी उपरांत आमकां कळटलें म्हणणे पुस्तक अवस्वर 3 वळ 20 आनी 7 30 नुसार आमी आयकुया. कशें हें जिवीत तुवें आनी हांवें आपणावयेत ह्या संवसारांत वय आतां जेजूक आमच्या काळजांत आमी काण घेता सारकें. जेजू हे दीस म्हाका आपूण धरून येतलो वय पूण हाच्या पयलें आमी कितें करूंक जाय. कशें ह्या जेजूक आमी काण घेवचें आनी कशें जेजून आमकां आमचे थंय येवन आमकां आपोवन व्हरचें. एक वाट आसा थंयसर आयकुया. म्हणण्यो प्रॉवर्ब्स चॅप्टर 3 27 to 30 वाच. उपकार करूंक तुका तांक आसा जाल्यार जाका ताची गरज आसा ताका तो करिनासता रावनाका. पळया जेजू आमकां एक वाट उक्ती करता. सारकी आमी देवाच्या उतराक चीत दिल्यार जेजू आमकां एक जावची वाट जेजू आमकां दाखयता. जायना तें जेजू आमकां कितेंच सांगना. आमकां जायनातलें सगळें तो करता वय की न्ही. पूण आमकां जो खाली आमी आयकलां आमकां जावचें आमी केल्यार आमकां जिवीत मेळटा. कशें वाच मुखार. तुजे कडेन कांय आसा जाल्यार तुज्या पेल्याक म्हणा नाका वस आनी परतून ये फाल्यां हांव तुका दितलो. पळया फाल्यांक तुमी घाली नाकात. जर तुका या म्हाका आज एका मनशाक गरज आसा एका वस्तूची गरज आसा मर्जे खातीर न्ही गरजे खातीर ताका गरज आसा पूण म्हाका तांक आज आसा फाल्यां आसा ना हांव नेना पूण आज म्हाका तांक आसा त्या सगळ्या त्या मनशाक त्या गरजेन तूं पावशी जाल्यार तुवें जिवीत आपणावन जालें.
या संसारांत तुझ्या भावाक या भयणीक तू गरजेंत पावलय मोगाच्या भावा भयणीनो तुवें जिवीत आपणायले तेंच वास परत वास तुझे कडे काही असं जाल्यार तुझ्या पेल्याक म्हणा नाका सर्वेस्पर देव म्हणता तुझ्याकडे असा जाल्यार मात्र पात्र्या बारांका जायते वेळ सांगला तुम्ही रीण काण कोणाक दिनाकात सर्वेस्पर देव म्हणता तुझ्या लागी आसले विचारता पण आम्ही कितें करता आमकां मान मेळाचे तर आमच्याकडे नातिल्ले रीण काण आमी दिता परचे एका शिकवण्यांत बाबा आंध्रोण उल्लेख केल्लो म्हजो न्ही तुम्ही ऐका लागी हे सत मोगाच्या बाबा आपण फोट न्ही कित्याक त्या जिणेंत हांव आसलो देखून तशें सक्कडांच्या चड ₹1 जाल्यार पावता त्या दाळा ₹1 भारी मोल आसलें आतां 85,000 लाख कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू आमच्या लागीं आसलें विचारता आनी आसल्यांतलें तुवें दिलां तर तुमी जाणात हांगा आसली हर एकली तुमी जाणात तुमी दुसऱ्यांच्या गरजांत कितलें पावल्यात हें उतर पळय तुमकां कितलें जिविता वर पावयता आनी मुखार वस आनी परतून ये फाल्यां हांव तुका दितलो अशें म्हणू नाका तुज्या लागीं आसा फाल्यां दिता परवां दिता आमी म्हणटा न्ही पळया थोड्यांची मनां अशीं आसतात सडनली वसयबा म्हज्या कडल्यान कांय ना इल्ल्या वेळार ती तूं मुखार पावच्या पयलें तुजें मन बदलता आले बाबा हांगा ये आशिल्लें दिता अशें जायतीं मनां आसात बरो सामार्यागार वैगी जिवीत पळय कशें आसा आनी मुखार तुजे कडे शांतीन जियेतेल्या तुज्या पेल्याक पास मांडी नाका शांतीन जियेतेल्याक पास मांडी नाका तूं जिवीत होगडां खाण घेतलोय आमी व्हडलें खरें जें म्हणना जायत्यो आमी शिकोवन आयकता जायतें देवाचें उतर आयकता जें आमकां कितें करूंक जाता तें आमी करया आतां एकलो तो 50,000 दिता गी दान म्हज्या कडेन कांय ना मोगाच्या भावा भयणीनो कित्याक हांव तुमकां एक दाखले दिता म्हळ्यार जेजूचें उतर इतलें सत आनी जेजूच्या उतरान आमकां जिवीत आसा म्हणल्या खातीर मोगाच्या भावा भयणीनो म्हज्या गरजेंत आमच्या कश्टा वेळार ₹200 दिल्ले आसात ₹100 दिल्ले म्हाका आसात आनी एकलो भाव तो कोण म्हूण हांव नेना हर एका म्हयन्याक ₹500 म्हाका म्हज्या अकावंटार धाडटा तो अनभावार्थी गी म्हणजे क्रिस्तांव गी अक्रिस्तांव म्हणून हांव तें ना उलयता कन्नडा आनी अशें पळया मोगाच्या भावा पण कित्याक म्हळ्यार एकलो 1 लाख दिता म्हण आनी एकलो 500 दिता म्हणल्यार लायक न्ही तुज्या लागीं आसलें देवा मुखार सगळें समासम विधवीची खाणीक तिच्या लागीं आसलो ₹1 तिणें घालो तिच्या सगळ्या जिविताचेंच तिणें घालें म्हणटा देवाचे उतर न्ही तर मोगाच्या भावा पण तूं फाल्यां घालिनासतना आजच तूं करशीं तर जिवीत तूं आपणायताय ह्या जिवितांत आमी जियेता असलें जिवीत हें भाग म्हाका ह्या थळार आयला मागीर कळ्ळें एक दैवीक कुटुंबाचो एक सांदो जाल्ल्या वरवीं मोगाच्या भावा भयणीनो आमी जायते येता चलता जायतो लोक हांगा हजार लोक आयला गेला दैवीक कुटुंबा सांगाता एकवट जावना दैवीक कुटुंबाच्या एकवटान आसल्यार मात्र हें भाग आमकां पळोवंक मेळटा आमच्या जिवितांत तें भोगूंक मेळटा आनी तेन्ना आमी कितेंय करची गरज ना देवाचें राजस आमी आपणायता कश्टांच्या वेळार तूं पेल्याक पावताय तुजे कडेन आसल्ल्यांतलें नातेल्ल्यांतलें न्ही देखून तुमकां सांगलें दोळ्यांनी ₹100 दिल्यात पूण सर्गीच्या राजान तो वर्थ जातलो म्हणटा देवाचें उतर जाणात गी जेजू कित्याक म्हळ्यार ती वोपार आमी आयकल्या सकाळीं 9 वरांक येता दनपारां 10 वरांक 12 वरांक येता सांजे 4-5 वरांक येता पोत्तून 4 वरां 5 वरांक येता आनी सांजेर मजेर दितना ताणें बसयलें कितलें ₹1 न्ही गी सकाळांक कितलें मेळटा 1 घंटाचें काम केल्यार ₹1 10 वरांक काम केल्यार 8 वरांक काम केल्यार ₹1 देवा मुखार सकड सामासम
देखून मोगाच्या भावा भयणीनो हे खालते पण तुवें आनी हांवें आपणायलां तर आमकां कांय कश्ट ना मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून खाली हांगा उल्लेख केल्लो देवाच्या दिता आसतना आमकां बरोवंक येना, वाचूंक येना न्ही, आमकां आयकोंक येता गे. जर तूं देवाचे उतार आयकलाय तर खंडीत तूं जिवीत आपणायताय. असलें बाग मोगाच्या भावा भयणीनो. 30 वर्सां जाली गे. तुका कांयच वायट करूंक ना त्या मनशा कडेन कारण नासता झगडोंक वचनाका. पळयानी गे अशें करी नाका, झगडोंक वचनाका. कारण नासतना आमी एके फावटी कितें करता, कारण नासतना झगडटा. कारण नासतना सदांच झगडीं कारण नासतना ह्या पियेवण्या बरोबर जावची. पियेल्ल्या वेळार कितें म्हूण कळना बेश्टें कारण नासतना झगडचें. कारण तसना हें कोणें सांगलें न्ही, हें म्हज्या जिवितान घडलां देखून तुमकां सांगता. खंयचेंय उतर हांव सांगता तर म्हज्या जिवितान म्हाका घडलां देखून तुमकां सांगता. कित्याक सांगता? जेजू थंय आयिल्ल्या वरवीं, जेजूचें उतर आयकल्ल्या वरवीं म्हज्या जिवितान ती बदलावण आयली. तितलेंच. हें सगळें वेस्ट संवसाराचें कितें आहा पळय सगळें वेस्ट मोगाच्या भावा भयणीनो. अच्छा मुखार पाद्रा पासून जायते सांगलां. कितें सांगलां जाणात तुमी? टेस्ट तशें जाता हें जिवीत. पूण जेजू थंय आयल्या उपरांत तशें जायना. जेजू थंय आयल्या उपरांत तें बरोवन वमतता. आनी हें बरोवन वमतचें तर तुवें पयलो जागो सर्वेस्परा देवाक दिजय. दिसना त्या देवाक, जेजूक, जिवंत जेजूक तो जागो मान तुवें दिजय त्या दाळा मात्र. आनी हें सत्वें जाणा जाय आमचो देव खंय मनशांनी केल्ल्या खंयच्याच जाग्यार जावं दी वस्तून तो रावना म्हणलें सत्वें आनी हांवें जाणा जाय त्या दाळा मात्र हें जिवीत तूं आपणावंक शकतय. त्या दाळा जेजू तुका खुद्द येतलो आपणो करूं. कोणेय तुज्या खातीर हेल्प करची गरज ना. काल हेल्प घाले 100 जाण धरून पोंडाक भरूंक मात्र तें घालूंक मात्र. हांवें तुमकां सांगलें न्ही उडास आसा गी. गल्पांत काम करनासतना रांदून आसलो. हांवें रांदून आसतना आमचो सिनियर कुक थंय नासलो. सडनली सुपरवायझर आमचो RB आयलो. हो खंयच्यान आयलो म्हणना येवन हाका जागो ना धरूंक दांडो. येवन म्हज्या दांड्या धरलें. आतां कितें करचें? हांव तूं खालतो जालो. हांवें दांडो सोडलो. आतां तो 2 दांड्यान एकलो एका दांड्याक 2 जाण धरल्यार कशें जायत? हांवें तो दांडो सोडलो ताका दिलो. दुसऱ्या म्हयन्यांत पाग ताका वाडलो. दुसऱ्या म्हयन्यांत पाग कोणाक वाडलो? ताका वाडलो. काम केल्ल्याक ना. मोगाच्या भावा म्हणून कित्याक हांव असले दाखले दिता म्हळ्यार आमी ज्ञाना आसा. आमी जाणा जायचे तर देवाचें उतर आयकच. पळया एलिया प्रवादी सर्वेस्पराक उलो मारता. सर्वेस्पराक उलो मारतना एलिया प्रवादी कित्याक तो म्हळ्यार तितलो भावार्थ आसलो देखून सर्वेस्पर देव एलिया प्रवादीचें उतर आयकता. रायाचें पयलें पुस्तक आवास्वर 18 वळू 16 आमी मुखार आयकल्यार थंयसर आमकां कळटा. कित्याक म्हळ्यार थंयसर 2 तर आसात. 2 वांटे. काल कितें आसलें? 2 म्हणजे दुडू देव. आज ग्रेस्त दुबळो. आनी हांगासर कितें आसा आमी आयकुया आमकां कळटा. म्हणजे खरो देव कितें करूंक शकता आनी देव नसल्याक देव न्हय जाल्ल्याक आमी करूंक गेल्यार कितें जाता म्हणलो तो दाखलो थंयसर आसा. तें लांब आसा पूण तांतूं इतलो 16 आमी जस्ट इल्ले मुखार वाच. ओबाद्या आहाबाशी गेलो आनी ताणें ताका खबर दिली. आहाब एलियाक मेळोंक गेलो. ताका देखतस ताणें म्हळें इस्रायलाचें कर्ग तुंसमू. पळया इस्रायलाचें खर्ग तुंसुगी म्हणून विचारता आसतना एलियान जाप दिली. एलिया जाप दिता इस्रायलाचें कर्ग हांव न्हय बगार तूं आनी तुजें कुटाम. इस्रायलाचें खर्ग हांव न्हय हो प्रवादी न्हय तूं आनी तुजें कुटाम. तूं आनी तुजें कुटाम कितें करनासल्ल्यात? तूं आनी तुजें कुटाम देव न्हय जाल्ल्याक तुमी आराधना करनासल्ल्यात. देव न्हय जाल्ल्याक देव म्हूण करनासल्ल्यात. देव न्हय जाल्ल्याक मनशांनी केल्ल्या कलाकृतींत आमी सोदता. सारकें चिंतून पळया. एक कंतारी आसा कन्नडांत
तो निज्या गुणानंद स्वामी सांगता देव न्हय आसलो देव मनशांनी मातयेंत पात्रांत रुपण्यांत चित्रांत घरन देवाक सोदूंक येता मेळटा गी हेंच जाता हांगासर मोगाच्या भावा भयण आनी मुखार वास कित्याक तुम्ही सर्वेस्पराच्यो आज्ञा पाळूंक नात तुमी सर्वेस्पराच्यो आज्ञा पाळूंक नात आणि तुम्ही बालदेवा फाटल्यान गेल्यात बाल देवा फाटल्यान गेल्यात देखून थंयसर 2 फाडे दवरता 2 फाडे कित्याक म्हळ्यार वो फाडो एक फाडो खातरतात आनी बाल देवा फाटल्यान तांच्या आखा ते एक मांडून दवरतात आनी एक फाडो खातर आनी एका जाग्यार मांडून दवरतात आनी एलिया प्रवादी म्हणटा तुमी बाल देवाचे जाल्यार बाल देवाक आराधन करा सर्वेस्पराचे जाल्यार सर्वेस्पराक तुमच्या हातान सोडता जर खरो देव तुमचो वय जाल्यार तुमी तुमच्या देवाक उलो मारा आनी म्हजो खरो देवाक खऱ्या देवाक हांव उलो मारता खेदाळा तो उजो तुमी बोब मारता तो पेटोवंक जाय आनी पेटलो जाल्यार तुमचो बाल खरो जातलो ना तर हांवें म्हज्या सर्वेस्पराक उलो मारतना हांगा उजो पेटलो जाल्यार सर्वेस्पर खरो म्हूण तुमकां कळटलें आनी तशेंच करता म्हाका भावा भयणो ते कितले बॉम्ब मारल्यार बाल देवाक काले केल्यार कितें केल्यार तांकां थंयसर उजो पेटना आनी एलिया म्हणटा आनीक तुमी बॉम्ब मारा आनीक व्हडल्या जाळ्यान हांगा म्हणटा न्ही आमी हांगा खंतारां एके फावटी गायतना चड बऱ्या हांतू थोडे फावटी आमी देवा उतर दिता न्ही कितें करता हांव थोड्यांक दुखता जावंक पुरो थोड्यांक दिके कित्याक तुमी बॉम्ब मारतात इतले जोर मोगाच्या भावा म्हण आमी बॉम्ब मारचे न्ही सर्वेस्पर देव आमकां तें त्राण दिता आनी जाय की सकयल आयल्यार तें त्राण ना कित्याक म्हळ्यार सौम्या थंय आसतना तुजो भावार्थ जर तर जेजूचेर आसा तर मात्र आनी हांगा कितें जाता हे कितले आडमेल जाल्यार हांचो उजो थंयसर पेटना तितलें म्हणटना एलिया म्हणटा आतां तुमी पळया 30 आनी 7 मुखार वास बल्यो पेटोवणेच्या वेळार एलिया प्रवादी मुखार सरलो आनी ताणें म्हळें सर्वेस्परा अब्राहमाच्या इसाकाच्या आनी इस्रायेलाच्या देवा तूं इस्रायेलान देव म्हूण हांव तुजो सेवक म्हूण आनी ह्यो सर्व वस्तू हांवें तुज्या आदेशाखाल केल्यात म्हूण आज कळीत जावं सर्वेस्पर देवा सगळ्यांक कळीत जावं तूं एकलो खरो देव म्हूण आज कळीत जावं सगळ्या संवसाराक कळीत जावं जेजूस एकलो सडवणदार म्हूण सगळ्या संवसाराक कळीत जावं जे संवसारांत सोम्याचे सेवक म्हणटल्यांनी आज हेंच उतार कळीत करीचे सगळ्या संवसाराक खरोच तूं देव एकलो निज देव सोमी जेजू सडवणदार म्हूण एकलोच म्हूण कळीत जावं तुम्ही ताच्या फाटल्यान ताका आखा म्हूण धरूंक तुमी शिकयनाकात जर तूं खऱ्या देवाचो खरो भक्त जाल्यार ह्या फुडा जेजूच म्हजो सोमी वो एकलो मात सडवणदार म्हूण तुमी प्रगट करा आसा की तुमकां धैर्य आसा की तुमकां संवसारांत आसल्या गोवळ्यांक या शिकप्यांक अशिकप्यांक या पदवेदारांक आसा की हें धैर्य आज म्हाका म्हज्या जेजून धैर्य दिला मोगाच्या भावा भयणीनो कित्याक हें धैर्य म्हाका दिला म्हजो भावार्थ म्हज्या जेजूचेर आसल्या वरवीं ताच्या शिवाय दुसरो देव ना ताचे बागार हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मो करतलो तासो सांगात आमकां दिता वांटो तो वांट्या खातीर आज हांव धैर्यान म्हज्या जेजूक प्रगट करता म्हाका भावा भयणीनो भितर कितली दूख आसल्यार सोम्या मुखार हांव धैर्यान बोब मारता या एलिया प्रवाद्यान धैर्यान बोब मारल्या वरवीं मुखार कितें जाता म्हाका जाप दी सर्वेस्परा म्हाका जाप दी आनी तूं सर्वेस्पर देव म्हूण आनी लोकांक तुजे शिपाटी हाडटलो तुंस म्हूण ती वळखून घेवं तेन्ना सर्वेस्पराचो उजो पडलो आनी ह्या उज्यान होमबली लांकडां फातर आनी धूळ लासली पळया म्हाका भावा भयणीनो हांगासर बाल प्रवाद्याक बाल देवाक ताणी उलो मारलो काय जावना
काही जाऊ ना कित्याक तो देवच नाही. पण हांगा खरो देव, सर्वेस्पर देव, सर्वेस्पर देवाक उलो मारलो आनी हांगासर उजो पेटलो. आनी त्या वेळार कितें जाता, क्रियेची वळ वाचती 20 आनी 9, 30 वळ वाचती. हे सगळें पळोवन सगळो लोक धरणीर सरपटलो. तांणी म्हळें, सर्वेस्पर खरोच देव, सर्वेस्पर खरोच देव. पळया, सर्वेस्पर खरोच देव. 30 आनी 9 वळती सर्वेस्पर खरोच देव म्हणून सगळ्यांनी सगळे वळखले मोगाच्या भावा भयणीनो. आज असें तुज्या आनी म्हज्या ह्या भावार्था वरवीं सगळ्या फर्जेन वळखूंक जाय खरो देव कोण म्हणून. सर्वेस्पर एकलोच खरो देव. आच्या वर्तन दुसरे भाग आमकां ना. हे केवळ खेदाळ जाता म्हळ्यार तुजे थंय तो भावार्थ वाडिल्ल्या वेळार, भावार्थाच्या दिश्टीन तुवें पळयल्ल्या वेळार, भावार्थाक तुवें साक्ष दिल्ल्या वेळार. जाकारीक देवाचें उतर मेळिल्लें, देवाचें उतर ताणें आयकल्लें जाल्यार ताणें सतमानांतल्या वरवीं तो मनो जाल्लो. लुकाचो शुभवर्तमान अवस्वर 1 वळ 8 वास. एक दीस जाकारी आपल्या वर्गाचे सर्ते प्रमाणे देवा मुखार याजकपणाचें कार्य चलोवन आसलो. तो याजकपणाचें कार्य चलोवन आसलो. याजकांचे दस्तुरेक सरी जावन सर्वेस्पराच्या देवाळा भितर सन धूप पेटोवच्या कामाक सोडतेन ताका विंचून काडलोलो. तो धूप पेटोवच्या वेळार लोकां सुजो भायर मागणे करीत आसलो. तेव्हा सर्वेस्पराचो एक दूत, पळया, सर्वेस्पराचो दूत जाकारी सरसी येता आनी जाकारी सांगता कितें म्हणून. ताका पळोवन जाकारी गाबारलो आनी ओड आकांतान भरलो. पळया, ओड आकांतान तो भरलो. कित्याक सर्वेस्पराचें उतर ताका दुता मुखांत रायिल्लें. हांव तुज्या पत्नी तावन हांव जल्म घेतलो, एक बाळ जल्मतलो, हांव म्हूण तुवें नांव दवरीत जाय. हें आयकून तो घाबरलो मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी ताणें तें उतर स्विकार करूंक ना. 18-19 वळ वास. 18 आनी 19 वळ. जाकारी देवदूता लागीं म्हणालो, ही संगत खंडीत म्हूण हांवें पात येवचें कशें. हांव आतां मातारो आनी म्हजी पत्नी उतार प्रायेची. सत मानूं ना देखून तो मोनो जालो. मुखली वळ सांगता. 19 वळ वास. देवदूतान ताका जाप दिली, हांव देवाचे सदरे हुजीर सेवा करता तो गाब्रिएल. तुजे लागीं उलोवन ही बरी खबर तुका दिवंक म्हाका तुजे सरशीन धाडला. देवदूताक धाडलो बरी खबर दिवंक. आनी पूण फावो त्या वेळार जारी जावची ही म्हजी उतरां तुवें सत मानली नात देखून ह्यो संगती घडोवन येसर तूं मोनो उरतलो. पळया मोगाच्या भावा भयणो, तें उतर ताणें सत मानूं ना देखून तो मोनो जालो. जर आज आमी देवाचें उतर सत म्हूण स्विकार करिना तर आमी मोनी जावन उरतले. आमी जायतीं मोनी आशिल्ले. जेन्ना हे सर्वेस्पराचें उतर सत म्हूण स्विकार केल्ल्या वेळार आमचें तोंड उगडलें. केन्ना आमचीं तोंडां उगडटात, केन्ना आमचीं तोंडां उक्तीं जातात. सर्वेस्पराचें उतर सत म्हूण तूं तुज्या काळजांत स्विकार करताय तर, वय हें उतर जेजू आज म्हाका दिता म्हूण तूं स्विकार करताय तर मात्र तें तुका धैर्य मेळटलें, तुजें तोंड उक्तें जातलें आनी सत मानल्या वेळार. ना तर आमचीं तोंडां बंद आसतलीं, उक्तीं जायनात. सोम्या मुखार उबें रावंक, संवसारा मुखार म्हणजे पदवीदारा मुखार म्हूण हांव सांगना, जेजू मुखार उबें रावंक तुका या म्हाका कोणायकी शिकपाची गरज ना. खंयच्याय जाणवाची गरज ना जेजू मुखार उबें रावंक. जर तुजे थंय एकच उतर आसा तर जेजूच सोडवणदार म्हूण तूं स्विकार केलाय तर खंडी जावन तूं उबें राव. पळया जे तोंडां उतर सुट्टात की ना आमी पळया. हो म्हजो अनुभव. पयलें जायते बरें सांगलां, आजय सांगता. ट्रेनिटीन एंत घडिल्लें कितेंच नेणा आसलें म्हाका. अशें म्हाका आयकलें उबें राव म्हळ्यार. म्हाका सांगूंक ना उबें रावंक मागण्या कशें हांगा सकाळीं ट्रेनिटीन. म्हाका अशें भोगलें दोळे दाबून आसलो कशें कोणें काल जाल्यार गुत्तू ना.
उबें राव म्हणल्यार पुराय केलें हांव उबें रावलो उरलें आसलीं मागीर हांव बसलो दुसरे फावटी अवकाश मेळ्ळो सोडून हांव उबें रावलोच आनी त्या दीस उबें रावलो आज म्हणसर उबें राव आसा मोगाच्या भावा भयणीनो तुमकां हर एकल्यांक हर एक हांगा आसल्या म्हूण न्ही संवसारांत आसल्या हर एका मनशांक कोण जेजूक स्विकार करतात खंडीत तीं उबें रावतात उबें रावचें म्हळ्यार पांयां उबें रावचें म्हणून अर्थ न्ही सोम्या मुखार उलोवंक सोम्या विशयांत जेजू विशयांत आज आमी संवसारा विशयी जायते उलयता जायते उलोवन आमची तोंडां आमी पाड केल्यांत पूण ह्या फुडां संवसारा विशयान नाका जेजू विशयान उलया आमचो वेळ चड आनी चड जेजू विशयान उलोवंक आमी वेळ दिया अशें जेजू विशयान आमी उलयल्या नंतर आमकां जिवीत तें बरोवन येता कितलीं जाणां हांगासर मागणें करता सकाळींचें कशें तें चिंतेत न्ही गी आमी एक शर्मा म्हणजे शर्मा म्हणना ताका भायर आमी आतां चिंत्या एक भाशण वय भाशण दितना हो ताणें एक भाशण दिलें न्ही गी हो म्हाका आचाकी बरें भाशण करीच अशें चिंता येता गी ना हांगा जेजू म्हाका तशें चिंता पाता गी जर तर तशें चिंता पायल्यार तुजें तोंड बंदूत उरतलें बंदूत तें उक्तें जायना जर तुज्या जेजू मुखार तूं उबें रावताय म्हज्या जेजू मुखार हांव आसा इतलें सांगून तूं उबें रावताय निजाय की म्हाका च्या भावा म्हणून हांव थंयसर सकाळीं उबें रावता जाल्यार हांव पयलें कांय चिंतिना सोम्या तूं सगळें करूंक शकता की ना हांगासर मागणी चलतात एकल्यान म्हणल्यार मागणी आनी एकल्याक येता तोंडार येता गी कित्याक येना कित्याक म्हळ्यार ती जेजू मुखार उबें रावल्यांत जेजू कितें तांकां सांगूंक खुशी व्हरता तें ती तेच्या तोंडाक उसारतात लज मर्याद नासतना आमी तोंडाक उसारता मोगाच्या भावा भयणीनो तें जेजू स्विकार करता जेजूक जर तर आमची मागणी जेजूक ती पसंद जाली जेजू थंय आमकां जिवीत जेजू थंय आमकां जिवीत ना तर ना आमी खाली हेरांच्या दिश्टीक हेरांच्या दोळ्यांक बरें दिसचें म्हूण केल्यार तें आमकां जिवीत न्ही तें हांगासर मात प्रमोशन हांगा मात प्रमोशन थंयसर ना थंयसर आमकां मेळचें तर हांगा लाजारत जायचे आमी दुबळो लाजार दुबळीकाय म्हणजे खालतेपण सोम्या मुखार सदांच खालतो जेजू मुखार सदांच खालतो कसले कश्ट आमच्या कुडींत आसल्यार कसले परिसरांत आमकां कश्ट आसल्यार थोड्यांक कुडींत कश्ट आसतात वय ताच्या की मारेकार कश्ट शेजार आसतात की ना शेजाराय आसतात तांच्या त्या करंद्यान आमकां जिवंक जायना पूण हाका एकच वाट जेजू एकच वाट देखून कोरिंथकारांक बरयलें दुसरें पत्र अवस्वर 4:16-18 केवळ तुवें आनी हांवें ह्या भावार्थान जियेचें ह्या भावार्थान रावल्यार मात हें साध्य ह्या पासून आमी दैर सांडिना जरी आमचे बायले सैम इल्ले इल्ले नास जावन येता इल्ले नास जावन येता तरी आमचे भितरले सैम जिवान बरोवन येता हें बरोवन येजे भितरलें सैम आमचें बरोवन येजय कशें त्या बरनेंत दाकासोरो बरोवन येयलो पळय सांजेर वचून घट्ट घोटया म्हण तें न्ही हें भितर तान बरोवन येजय भावार्थाचें जिवान भावार्थ म्हज्या जेजूचेर हें बरोवन येजय कित्याक आमचे वयर येतात ते हळवायेचे आनी तात्कालिक कश्ट दग्ध कसलीच सर नातलेले खंयचेच कितेंच सर ना मोगाच्या भावा भयणी ह्या कश्टांक कसलेच सर ना आमी चिंतचे मात्र हे कश्ट आमकां कांयच करूंक शकना देखून हो भावार्थ देखून ह्या भावार्थान आशिल्ल्यानी आमी भावार्थ नातिल्ल्यांक सोम्या थंय भावार्थ उपजवचो करीत जाय भावार्थ आशिल्ल्यांनी भावार्थ नातलेल्यांक कोणा थंय भावार्थ हाडूंक प्रयत्न करीत जाय सोम्या थंय म्हणजे जेजू थंय भावार्थ जियोंक तांकां आमी एक उत्तेजन दी जाय रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 15:1-2 गरजेचें उतर रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 15:1-2 भावार्थांत बळवंत आसलेल्या भावार्थांत बळवंत आसले आमी भावार्थांत अस्कत आसलेल्यांचे अवगुण सोसून वरी जाय वळ्या मोगाच्या भावा भयणो कित्याक हो दाखलो तुमच्या मुखार दवरलो म्हळ्यार हांव भावार्थान नातुरलो भावार्थान आसले ह्या फादर जेरीन म्हाका हो भावार्थ कोणाचेर दिलो जेजूचेर हो भावार्थ दवरूंक एक म्हाका उत्तेजन दिलें तें उत्तेजन हांवें स्विकार केल्ल्या वरवीं आज हांव भावार्थान गट सांगिना तुमी भावार्थान गट आसात की ना हांगा आशिल्लीं तर हांगा आशिल्लीं भावार्थान गट आसात तर वय तर आमी हांगाच नातल्ल्यांक जेजू थंय रावोंक जेजूक आपणावंक ह्या भावार्थांत जियोंक आमी
तांकां उत्तेजन दिजे शिवाय दुसरें खंयचेंच न्ही. आनी मुखार हे विशांत आमी स्वार्थी जावचे न्हय. ह्या विशयान आमी स्वार्थी जावन वचो. भावार्थांत घट करूंक आमी स्वार्थी जावन वचो. कितले कश्ट आमकां आयल्यार भावार्थांत आमी घट जावंक हेरांक आमी वाट दाखोवची. आनी मुखार हाचे बदलाक हर एकल्यान आपापल्या पेल्या विशयान चिंतून ताच्या बरेपणा खातीर आनी ताका भावार्थांत वागोवचे खातीर वावरूंक उर्बे जाय. पोळ्या मोगाच्या भावा भयण वो भावार्थ आसली कितली गरजेन पावतात. कितल्या गरजेन पावतात. कित्याक मोगाच्या भावा भयण खाली हांगा भाव आंदून सांगला म्हाका सत लिपोवंक जायना. म्हाकाय सत लिपोवंक जायना देखून म्हाका मार पडतात. हांव सत लिपयना देखून म्हाका जायते मार पडतात. आज तुमच्या मुखार आनी एक सांगता आनी कितले मार पडल्यार ओडना. कित्याक हांव जाणा सत उलयल्यार म्हाका जेजू जिवीत दिता म्हूण हांव तुमकां खंडीत 100% सांगता. देखून हांव सत सांगता. एका भावाक हांवें 1 लाख रुपया दिल्लो. एका भावाक हांवें 1 लाख रुपया दिल्लो आनी म्हज्या कश्टांच्या वेळार तो 1 लाख रुपया ताणें म्हाका फाटीं घालो. मोगाच्या भावा भयण म्हज्या आंग सिरसरलें. हांव कितें करचें म्हळ्यार कशें. आसल्लो भाव न्हय मोगाच्या भावा भयणीनो. आसल्लो भाव न्हय. बँकांत आसलो न्हय. ताच्या गरजेक म्हूण हांवें दिल्लें एका काळार. आनी म्हज्या गरजेंत पळया नेंगी कितेंच म्हाका कांय सांगनाका भावा म्हणलें त्या भावान. हांव नांव सांगना. कित्याक सांगना म्हळ्यार देव जाणा मोगाच्या भावा भयण तुजें आनी म्हजें हर एकल्यांचें मन. बऱ्या मनाक तुज्या एका भावाक या भयणीक तूं बरें करता तर सर्गींचें रास तुका आसा. दायज तुका आसा. तें बरोवन तें जिवीत हांव येता आनी तुका म्हजें सांगात आपूण व्हरता म्हणलें हें जिवीत आमी आयकलां न्ही गी म्हणणे पुस्तकांत. पळया तेंच जिवीत जर आमी हेरांक बरें करता तर हेंच पुरो तुका आनी म्हाका सर्गींच्या राजाक वचोंक. जेजू थंय एक जिवीत बरोवन अमतें जिवीत आमकां तें दिवंक. हेंच जिवीत सगळ्यांक मेळोन म्हण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.